उत्तर भारतात फोफावलेल्या ऍसिड हल्ल्याचं लोण आता सुशिक्षित गोव्यातही पोहोचलंय। ही बाब बुधवारी सकाळी गिरी म्हापसा इथं घडलेल्या घटनेवरून समोर आली आणि गोवेकरांची मान शर्मेनं खाली गेली। 16 वर्षांच्या मुलीवर अज्ञात युवकानं ऍसिड हल्ला केल्यानं या भागात खळबळ माजली। ही मुलगी घरात झोपलेली असताना युवकानं खिडकीतून तिच्यावर ऍसिड फेकलं आणि तिथून पलायन केलं। या दुर्घटनेत मुलीचा चेहरा पूर्णपणे काळवंडला। तिला लगेच म्हापशाच्या अझिलो इस्पितळात दाखल करण्यात आलं। दरम्यान या घटनेला मुलीच्या कुटुंबियांनी शेजाऱ्यांवर बोट ठेवले आहे। पूर्वीच्या वादातून शेजाऱ्यांनी हे कृत्य केलं असावं असा संशय त्यांनी व्यक्त केलाय। पोलिसांनी संशयावरून सध्या 3 युवकांना चौकशीसाठी ताब्यात घेतलंय। वसंत गावस, सनीत देसाई आणि नारायण गावस अशी संशयितांची नावं आहेत। या दुर्घटनेवर स्थानिक आमदार या नात्यानं पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकर यांनी अतिशय कडक प्रतिक्रिया व्यक्त केली आहे। गोव्यात असा प्रकार घडणे दुर्दैवी असल्याचं मंत्री परुळेकर यांनी म्हटलंय। या घटनेच्या तपासात पोलिसांनी कोणाचीही गय करू नये अशी सूचना परुळेकर यांनी दिली आहे। माहिती मिळाल्या त्याप्रमाणे दोन्ही चली भुरगे आनी तेजी आजी दोगांय न्हिदलेली आनी सादारण ती म्हाका दिसता हो इन्सिडंट जावच्या पयलीं 2 फावटी कितें तरी तेंच्यांनी कोण तरी पळय एक्यूज आसा पळय तेंच्यांनी लायट उडयली आनी लायट उडयल्या नंतर तेंच्यांनी वारो येवपा खातीर ते जनाल उगडलें आनी जनाल उगडल्या नंतर ते कोण जे एक्यूज आसा ते तेंच्यांनी ते एसीड उडयल्लें आसा आनी ते चली भुरग्याच्या कपड्याचेर तोंडाचेर आनी तेज्या बेडाचेर पडलें। ताच्या कुशीक सांग तेजी आजी न्हिदलेली तिकाय थोडेशें सायडीक बी लागलेलें आसा। म्हणटकूच एसीड हें लागल्या नंतर तें जळपाक लागलें तेन्ना तें उठलें पळय तेन्ना तरणाय मारपाक लागलें। त्या नंतर म्हाका दिसता तोंड बी धुल्या नंतर पुलीस कंप्लेन जाल्ली आसा। पुलिसांनी एकटेक कोण ते संशयास्पद तेज्या बापायन बी स्टेटमेंट केल्लो आसा दिल्लें आसा। हांवेंय पुलिसांक सांगलेलें आसा की खंयसरूच हयगय जावं उपकारना। जे कोण एक्यूज आसा कल्प्रीट आहा तांकां बेगींतल्या बेगीन धरून शिक्षा जावपाक जाय आनी डेफिनेटली पुलिसूय हेल्प करता की कोण जो कल्प्रीट खरोच आसा ताका पकडपाक खातीर। हो हल्लो जालो तो खंय तरी प्रेम प्रकरणांसून कसो कितें म्हणजे सी आतां हें प्रेम तशें आसा जर कितें जाल्यार ते पुलिसांनी आपल्या एंगलांतल्यान पळोवप पूण बापायन दिसता तांचे म्हणजे म्हाकाय खबर आसा त्या भागांतलो आमदार म्हणून तेंच्या जी शेजाऱ्या जे कोण आसा तेंची ते वाटे खातीर बी झगड्यो जाताले आनी बापायन असो स्टेटमेंट केल्लो आसा म्हाका सांगलो तुमकां दिला आसतलो
की कोण शेजारी बी कोण आसा पळय तेंचे सरीत चालू आसलो आनी तुका दाखयता आनी कितें करता तेंच्यांनी एनसी आपल्या पुलीस स्टेशनार दिल्ली. खरेंच तें प्रकरण आसा आनीक दुसरें कितें जर आसा तें सोदून काडपाचें पुलिसाचें कर्तव्य. पुलीस आपलें काम करतले. पुलीस आमी भितर इंटरफियर जावं नाका आनी ताका पयलेच फाटीं दिवं नाका. एक 5:30 सुमार ते आई माय आणि ते चेडू भायर न्हिदलेले आनी भाव म्हजो तो कितें दार जनेल उगडे आसले ते जनेलांतून कितें कोणी कितें उडयले जाल्यार ते जळटा म्हणून उठले आनी पळय ते हितूर गेले बाथरुमान तोंड बी धुलें आनी रूम म्हाज्या बेडरुमान येयले म्हाका म्हणलें पप्पा कितें जाता रे पळय तोंड बी सगळें हे धवे जाल्ले आमी तशेंच आमी भावाक उठयलो आनी सगळें हें करून आमी मागीर आजिलो गेले आजिलोन ताका ट्रीट केली आनी मागीर ते पुलिसांक हें केलें तेंच्यांनी कॉन्टेक्ट केलो. सगळें कितें हे 5:30 हॉस्पिटलान तेणी मागीर म्हाका उठयलो. म्हाजें नांव मोतीराम धाडले. तुमचे चलयेचो वेगळी कोण न्हिदलेली? सासूमाय न्हिदलेली तिचे लिलावची हळद कित्याक रिजन कितें कांयच कळना कितें आमचे शेजाऱ्याक आमची सध्या झगडी चलता वाटेक तेंचे भुरगे आमकां धमकी दिल्ले की तुमकां कितें दाखयता कितें जाणां आनी हेजे पयलीं तेंच्यांनी आमकां दुरीक दुरीक पांय पांय मारून मारून मोडला म्हणून आपली सत्ता म्हणून कळ्ळें. शेजारी नांव कोण? रामागांव रामागांव आनी एनसी हेजेर एनसी दिल्ली आसा आनी प्लस परत शेजाऱ्याक आमच्या शेजाऱ्याक हें आसा पळय शिरगांवकर तेंचेर हें जाल्लें कळ्ळें. आनी तेन्ना हांव तेजे बरोबर गेल्लो म्हणल्यार ती तांकां तिडक आसा तेज्या बरोबर हांव गेल्लो तेणें म्हाका आपयलो अशें पुलिशेन पळय आपल्याक तेणें हें केलां गाडी स्वता तेणी सीडी बसून केल्ली आहा गाडी तेणी सोडल्यो हेचे कळ्ळें. आनी मागीर तेंचें कितें आहा सारकें लिगली आहा तें शिरगांवकार म्हणटा ही तांकां गाडी समज म्हणून ती केस जाली आनी तेज्या बरोबर हांव गेल्लो तेन्ना म्हाकाय तेंच्यांनी थंय आसतना म्हाकाय तेंच्यांनी गाडी सोडली मागीर ताका साहेबान सांगलें ताका तुका सांगपाक रायट ना हय कित्याक तो तेंचो व्हडलो चेडो आसा पळय तो आमकां गाडी वयताना तिडकेन वता तो वेट लिफ्टर वसंत कळ्ळें. आनी कोण नात कळ्ळें कोणूच सांगचे आमच्या वांगडा वाटेर झगडी आसा हेंची आनी आमची सारकी म्हणजे अशी चलता कळ्ळें. एनसी बसून दाखयली झगड्यान कितले म्हयने जाले? कालच्या 25 तारखेच्यान स्टार्ट जाले कळ्ळें. आनी हेणी तेन्ना सगळ्या लोकांनी आयकलां तुका आपूण कितें तें दाखयता बॉल्सान हात घालून तलवारी बी घेवन येता आनी तो नारायण गांव म्हणटा पळय तो डिओतल्यान देवलो फोन केलो कोणाक अरे तलवारी बी घेवन या म्हणून हें आसा झगडी जाल्या म्हणून कळ्ळें. आनी तेणी म्हाका सांगलां आपूण तुका चॅलेंज मारून दुरीक मोडून दिता म्हणून. हांवें तांकां 2 मिटर जागो एक्स्ट्रा दिलो हांगा 1 मिटर कोण आपूण सोडिना जागो जाग्यार मामलेदार टू फूटवे म्हणून आसा फूटवे म्हणून तुमकां खबर आसतली बाबा ही कितें 1.5 मिटरची वाट म्हणून एक कोळसो घेवन वयता ती 1.5 मिटर मापल्या इतक्यान पंचायतीचे लोक बसून येयल्ले तांकां बसून ती आयकना कळ्ळें. हांवें कितें केलें आसूं हेज्या फाटल्यान 2 घरां आसा तेंच्यांनी आमची कांय हें ना म्हणून तांकां कितें सांगलें हांवें हां ताका कितें जालें तुज्या दारान एम्बुलन्स पावोचेर हांव म्हणटा जागो दिता हांव सांगता कळ्ळें. तुमी बसून थंय येवन पयल्या जाता बाबा थंय कितलो जागो आनी ताच्या फुडें कितलो जागो आसा कळ्ळें. आदी थंयच्यान आनी आदी देवाची वाट आमची वाट न्हय ही 100 वर्सां पयलींची गणपतीची वाट आनी थंयच्यान गाडो वयतालो आयज गाडो आयज मोटरसायकल वचपाक वाट ना म्हणजे म्हाजो प्लॉट सोडूं ना म्हाज्या प्लॉटान तुज्या ट्रक वयतलो चिऱ्याचो ट्रक वयतलो. हे म्हाज्या भावाची जोड हांव हेजो भाव धाकटो पूण हांव सेपरेट रावता हे सिद्धार्थ धाकटो म्हाजें आनी तेजें घर एकूच मात मदीं पार्टिशन आसा. तेजें वय कितें 16 वर्सां आतां 10वी जालें आनी रस्त्यार बी गाडी लायत जाल्यार आमकां ती तिडकी वयता कळ्ळें. आनी तो भाजी विकता थंय आनी ते लोकांक सांगता कितें आपूण दोगूय एक कोण शेजारी एक जाल्यात न्हय हांव आनी शिरगांवकार तांकां दोगांयकूय कितें तें दाखयता कळ्ळें. काय जाणार 5:30 सकाळी ॲसिड वचनान गेला गाडयेचो आवाज बी कांय ना ताका उठल्यान ते मागीर तोंड धुवून गेलो जळटा म्हणून तोंडार कांयच पळोवंक ना कितें जालें मागीर डायरेक्ट आमी हांगा येयला न्ही म्हापशान हेल्थ बीन
सर